नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत. इश्टानो, हडफडे हांगा बर्च ह्या नायट क्लबाक उजो लागल्या उपरांत जो आउटक्राय जालो, जो बोवाळ जालो सगळे कडेन गोंयांत जालोच, पण तो दिल्ली मेरेन आनी देशभरांत ताजे प्रतिसाद आनी प्रतिध्वनी उमटले. बोवाळ जालो. सरकार गोंयचें आनी सरकार दिल्लीचें सुद्दां ह्या प्रकरणान हाल्लें. आनी ह्या सगळ्या अपघाताक, ह्या सगळ्या इन्सिडेंटाक, एक्सिडेंटाक जबाबदार कोण असो प्रश्न सगळे विचारपाक लागले. तो प्रश्न सरकाराक, लोकल सरकाराक तर लोक विचारताच. आनी सगळ्याची जापसालदारकी, म्हणजे सगळ्याची जबाबदारी आतां लोक मंत्र्यांचेर, मुख्यमंत्र्याचेर, लोकल आमदाराचेर, कांय जाणांनी लोकल पंचायतीचेर सुद्दां ताचे सगळे जे कितें हें आसा जबाबदारी ती तांचेर लोकांनी घातल्या. तर ह्या सगळ्या पार्श्वभुमीचेर मायकल लोबो लोकल MLA सद्या बरोच एक्टीव जाला. एक्टीव म्हणचे परस तो प्रोएक्टीव जाला अशें म्हणचें पडटलें. कारण सगळे लोक गोंयभरांत जे लोक उलोवपाक लागले तातूंतले बरेचशे जवळ आतां 70, 80, 85% लोक हे मायकल लोबोक दोश दितात. थळावो आमदार जावन तुवें इतलीं वर्सां कितें केलें असो तो प्रश्न आसा. मायकल लोबो जाणून बुजून सगळ्या ह्या गजाली कडेन, ह्या इलिगॅलिटीज कडेन मायकल लोबो दुर्लक्ष करता असो खुबश्या जाणांचो आरोप आशिल्लो आनी आरोप आसा. मायकल लोबोक कदाचित ताची कल्पना आसूंये, ताणें आतां सांगपाक स्टार्ट केला लोकल ऑथॉरिटीज, गव्हर्मेंट ऑफिसर्स, पुलीस, पंचायत हांकां की तुमी प्रोएक्टीव जाया. तुमी अशे तरेन प्रोएक्टीव जाया की सगळ्यो ज्यो इलिगल गजाली आसा ताचे विरोधांत तुमी कारवाय करपाक जाय. आतां जी चवकशी समिती आसा ताचो रिपोर्ट येता तेन्ना येवं दी, पूण त्या पयलीं तुमी कारवाय सुरू करा. आतां ही कशी कारवाय कोण करतले खबर ना. कदाचित बाकी कडेन ज्यो कांय गजाली आसा, बाकी कडल्यो ज्यो इलिगॅलिटीज आसा ताचीच तुमी चवकशी करा अशें कदाचित म्हणपाचो ताचो उद्देश आसतलो. पूण आयकले उपरांत खंय तरी मातशें हांसपाक येवपाक लागलां. मायकल लोबो हें सगळें तूं सांगता आतां 25 जाणांचे जीव गेल्या उपरांत, कोस्टल बेल्टाची सगळी वाट लागल्या उपरांत, ह्या कोस्टल बेल्टाचो मदलो आत्मो जाका आमी काळीज म्हणटा तें कळंगूट, आनी ताजो तूं MLA. पूण तुवें इतलीं वर्सां जेन्ना सगळे कडल्यान वाताहत सुरू आशिल्ली, जेन्ना ट्युरिजमाची वाट लागिल्ली, पर्यटकांचे थंय ज्या तरेन थंय मस्ती सुरू आशिल्ली, भायले लोक येवन ज्या तरेन थंय वेवसाय करता आसतना ज्या तरेन दादागिरी करताले, थंयचो ड्रग वेवसाय, थंयची गुंडागिरी आनी हें सगळें पळयल्या उपरांत लोकल ऑथॉरिटी आसा काय ना असो प्रश्न येतालो. खुबशे लोक आमदारा कडेनय कागाळी करताले, तुमी कितें केलें? ह्या सगळ्या बोवाळांत तुमी कितें करताले हें सगळें चल्लां आसतना. सो आतां जेन्ना लोक मेले, लोकांनी जीव वागडायलो, तेन्ना खंय तरी तुका प्रोएक्टीव जायन दिसता आनी लोकांनी प्रोएक्टीव जावचें अशी तुजी इच्छा आसा. तुवें कळंगूट पंचायतीची मिटींग आपयल्या आनी ते मिटिंगेंत सगळ्यांक सांगलां की तुमी एक्शन घेया. पंचायत कितें एक्शन घेतली? पंचायतीन जेन्ना डिमोलेशन ऑर्डर काडिल्ली तेन्ना पंचायत संचालनालयान ताका स्टे ऑर्डर दिली. प्रत्येक वेळार जेन्ना पंचायत, म्युनिसिपालिटी किंवा बाकीचे जेन्ना कसली एक्शन घेता तेन्ना वयले जे सरकारी लेवला वयले जे एडमिनिस्ट्रेटीव सिस्टीम आसा ती थंय आडमेळी घालता हो आतां मेरेनचो अनुभव. आनी तो कित्या खातीर कोण घालता? त्यो स्टे ऑर्डरी कश्यो येता, त्यो कोणाच्या आदेशा वयल्यान येता, कोणाक फोन वता, कोणाचें चेपण आसा, दडपण आसा, आनी जो अधिकारी तें आयकना ताजें कितें जाता हेंय लोकांनी बरे तरेन पळयलां. अधिकाऱ्यांच्यो ज्यो कथा आनी तांच्यो ज्यो काणयो आयकल्यो, ते सांगता त्यो गजाली आयकल्यो जाल्यार लक्षांत येता की ते कसल्या दडपणा सकयल काम करता. ते कोणाचो तरी पॉलिटिकल मनशाचो फोन येता, अमकी गजाल ती जावपाक जाय आं, तो अधिकारी कितें करपाक शकतलो? लोकशाही सिस्टिमेंत अधिकारी जो आपले अधिकार जो वापर करता
तो कितलो मेरेन आपलो कोणो ताट दवरून काम करपाक शकता हें लोकांनी पळयलां. ताची लिमिटेशन्स लोकांक खबर आसा. सो मायकल लोबोन आज ज्यो तूं सुचना करता, आज ज्यो तूं गजाली सांगता, ताचो एकदां परत बारीक विचार करून पळय. आमदार म्हणून जर तूं कमी पडला तर ताची लिमिटेशन्स तुका खबर आसा, तूं कित्याक कमी पडलो तो. आनी तुजेर सुद्दां कोणाचें चेपण आसा जाल्यार तें कशे तरेन आसा ताचो एकदां विचार करपाची वेळ आयल्या. तूं विचार जरूर कर. जेन्ना अंजुण्या हांगा रिटेनिंग हॉल जेन्ना तूंच स्वता तूं बांदपाक लागलो तेन्ना लोक उबे रावले. आतां कोणाच्या सांगण्या वयल्यान रिटेनिंग हॉल तूं स्वता बांदतालो तें स्पश्ट कर. तुवें रिटेनिंग हॉल बांदल्या उपरांत इलिगल आशिल्लें हें सामकें सगळ्यांक कळून चुकलें. तुवें सांगलें WRD बांदता, पूण पयशे तूं मोडटा. WRD जर बांदता जाल्यार पयशे तूं कित्याक मोडटा हो प्रश्न आसा. आनी अशा जाग्यार तूं ती रिटेनिंग हॉल बांदता ती सरकारान बांदपाक जाय, किंवा जी ऑथॉरिटी आसा, जे कोस्टल झोन मॅनेजमेंट जे कितें ऑथॉरिटी आसा तांणी ती सजेस्ट करपाक जाय. आनी ती उपरांत CRZच्या सजेशना उपरांत ती बांदपाक जाय. तूं स्वताच जावन ती बांदपाक उबो रावलो हाचो अर्थ तें इलिगल आशिल्लें आनी तूं इलिगल तूं स्वता करतालो. आतां तुजे इलिगलिटीज ज्यो आसा त्यो जर कोणी सरकारी अधिकारी जर त्यो थांबोवपाक शकना जाल्यार हारपराचो म्हणजे हडफड्याचो जो क्लब आसा तो त्या क्लबाची इलिगलिटीज सरकारी अधिकारी कशे थांबयतले एकदां स्पश्ट कर. एकदां कळून दी लोकांक. तें एकदां स्पश्ट जालें जाल्यार गोंयकारांकय एक थोडीशी क्लॅरिटी येतली की काम कशें चल्लां आनी कोण केन्ना कितें उलयता आनी कित्या खातीर उलयता तें. पॉलिटिक्सान खूब लोक स्मार्ट जाल्या, हुशार जाल्या. तांकां दिसता की प्रश्नांची उत्तरां अशीं उडोवन लायलीं काय लोक तांकां खूब हुशार म्हणटा. प्रश्नाचे लांब कोणी तरी प्रश्न विचारता आनी 2 शब्दांनी ताका उत्तर दिलें काय तांकां दिसता की आपूण पत्रकारांक अशेंच धुडकावन उडयलें, झटकून उडयलें. पूण पत्रकारांक खबर आसा की कोण कित्या खातीर कमी उलयता आनी ताका कित्या खातीर कमी उलोवचें पडटा, ताजे भितर कितले हात भरभटल्या आनी कोण कित्या खातीर अशी मारती भुमिका घेता. 25 लोक गेल्या उपरांतय खरें म्हणल्यार आयज मोठ्या प्रमाणांत धरपकड सुरू जावपाक जाय आशिल्ली. एकाच फक्त हडफड्याच्याच त्या क्लबा खातीर न्हय, गोंयभरांत कोस्टल बेल्टांत शेकड्यांनी अशे तरेची इलिगलिटीज सद्या चालू आसा. हडफड्याचो क्लब ज्या तरेन बांदला, ज्या तरेन ताचें कन्स्ट्रक्शन जालां, तशेंच निल्ला सुद्दां एका क्लबाचें कन्स्ट्रक्शन ताका लायसनां आनी बाकीचें दिवपाची हे प्रोसेस चालू आसा. कोण तरी कोर्टांत वचपाचे तयारीन आसा किंवा गेलाय आसतलो. खूब कडेन अशे तरेची परिस्थिती आसा. जमीन जरी एखाद्याची प्रायवेट असली तर त्या जमनीचो वापर हो थारला कसो कित्या खातीर करपाचो तो किंवा करप ना हें स्पश्ट आसा रिजनल प्लॅनांत. तरी सुद्दां तातूंत इलिगली सगळे कन्स्ट्रक्शनां चलता, इलिगली थंय रेस्टॉरंटां चलता, इलिगली थंय बार चलता आनी बाकीचे नायट क्लब आनी बाकीच्यो गजाली चलता. हाचो सर्वे खरें म्हणल्यार जावन इमिडिएट एक्शन सुरू आतां मेरेन जावपाक जाय आशिल्ली. पत्रकार परिशदो घेवन आनी पत्रकारां कडेन उलोवन पत्रकारांक बायट दिवन कांय जावपाचें ना. ह्या सगळ्या प्रकरणा वयल्यान संपूर्ण देशभरांत गोंयचें नांव सद्या वायट अर्थान गाजपाक लागलां. तो गौरव लुथरा आनी सौरभ लुथरा हे केन्नाच पळून गेले. तांकां पळोवंक सुद्दां वचपाक कोणें चान्स दिलो हाचे वयल्यान दिल्लींत सद्या मोठी चर्चा सुरू आसा. तो शेनवारा फांतोडेचेरूच गेलो. जी इंडिगो एअरलायन्स सद्या एक वेगवेगळ्या कारणांनी सद्या संकटांत सांपडल्या. तांणी आपली जी उड्डाणां आसा ती सद्या स्थगीत दवरल्या कितलींशींच. तो स्पेशल सौरव आनी गौरव लुथराक थायलंडाक पावोवपा खातीर तो खास आपलें विमान धाडटा. हाजे फाटल्यान कोण आसा? ताका सगळे तरेची क्लियरन्सां मेळ्ळ्या उपरांतूच तो भायर वचूंक शकता एअरपोर्टा वयल्यान. ताका ती सगळी बोर्डींग पासा पासून ताका सगळें मेळटा आनी तो सुशेगाद वता. कसो वता? निरव मोदी गेलो, विजय मल्ल्या गेलो, खंय कोणाच्या राजवटीन गेलो सगळ्यांक खबर आसा.
हांगा प्रश्न राजकारणाचो नाच, हांगा प्रश्न आसा तो बरबटलेल्या सिस्टमेचो. त्या सुशेगाद सध्या थंय थायलंडाक आसा. ताणें दिल्ली कोर्टाक आतां एंटिसिपेटरी बेल दोगांनी एप्लाय केला. आतां तांकां बेल हो काय तसो दिवपाक मेळचो ना, तांकां उपस्थित रावचें पडटलें. कोर्ट कदाचित सांगतलो की तुमी थंय रावन बेल एप्लाय करूं नाका, तुमी इंडियेक येया आनी कोर्टान आमच्या मुखार तुमी उपस्थित रावा, तेन्नाच आमी बेलाचेर हियरींग करतले, हें कोर्टान आतां सांगपाक जाय. पूण दिल्ली सर्कलांत वेगळे तरेची चर्चा सुरू आसा. तांचे हात खंय खूब वयर वयर मेरेन पावल्या. ते कितेंय मॅनेज करपाक शकता. हे ते जे 3-4 पार्टनर आसा, लुथरा ब्रदर्स, गुप्ता, खोसला आनी कोण, हे दिल्लींतले पॉवरफूल लोक अशी तांची वळख आसा आनी ते कितलीच तरेचे धंदे, रेस्टॉरंटाची चेन ते चलयता आनी तांचे उठबस हे मोठ्या मोठ्या लोकां मदीं आसा. गोंयांतय मोठ्या मोठ्या लोकां मदीं तांचे सगळे उठबस आसताले. त्याच गजालीक लागून ते इतले आपले धंदे गोंयांत वाडोवपाक शकले इलिगली. हे जे हडफड्याचे म्हणजे आरपोराचे जे कन्स्ट्रक्शन आसा हें टोटल इलिगल आसा. ताचो मूळ मालक एकटो, दुसरो मागीर आनी एक मालक जालो, तो काडून आनी कोणाक तरी ताणें लीज म्हणून दिलें. ते सगळे इलिगली चलयता. विचारल्यार ते दादागिरी करता. अधिकाऱ्यांक ते खंयच्याच पद्दतीन ते जुमानना आनी जर कोणी विचारपाक गेलो जाल्यार ते डायरेक्ट कंप्लेनी करता वयर मेरेन. आतां वयर म्हणजे तुमी समजा खंय मेरेन पावता ते, तांची पोच खंय मेरेन आसा ती. आयज सगळें सांगप सोंपें. जॉयंट इन्क्वायरी खंय आतां कमिटी अपॉयंट केल्या. ह्यो कमिट्यो नेहरूच्या काळा पासून सुरू आसा. उपरांत इंदिरा गांधीच्या काळांत त्यो कमिट्यो पळयल्या, त्या कमिट्यांचें कितें जाता. वाजपेयीच्या काळांत त्यो कमिट्यो पळयल्या, सगळ्यांच्याच काळांत त्यो कमिट्यो स्थापन जाता. कमिटी एकदां स्थापन जाली काय त्या कमिटीचो रिपोर्ट खुबश्या लोकांक खबरच नासता तो रिपोर्ट कितें येता तो. ह्या सुद्दां कमिटीचो रिपोर्ट कितें येतलो, तो जेन्ना येतलो तेन्ना हें सगळें प्रकरण निवलेलें आसतलें. ते एक पॉलिटिकल टॅक्टिक्स अशें आमच्यान म्हणपाक जाता. पूण जीव जे गेले 25 जाण कोणाचे तरी चुकीक लागून, कोणाचे तरी हाव आनी स्वार्थ हाका लागून, तांचें कितें. ताणें आपले त्या फॅमिलीन आपले भुरगे वगडायले, कोणी आपलो बापूय वगडायलो, कोणी आपलो भाव वगडायलो आनी कितलेशेच जाण हे कारण नासतना त्या सगळ्या ट्रेजेडीक बळी पडले. गोंयांत अशे तरेचे आनी कितलेशेच क्लब सद्या जे वादांत आसा. कितलेशेच क्लबांच्या डेमोलिशनाचेरय प्रश्नचिन्नां आसा. प्रत्येक वेळार पंचायत संचालनालय मदीं उबें रावता आनी स्टे दिता. ह्यो स्टे कित्याक येता, कोणा खातीर येता. हे स्टे दिवपाचें कारण कितें. म्हणजे पंचायती जेन्ना डेमोलिशन काडटा तेन्ना फक्त स्टे दिवन कांय लोक आपलो स्वार्थ सादता काय कितें, असो प्रश्न आमी निश्चितपणान आयज विचारूंक शकता. कारण ह्या प्रकरणांत हडफड्याचें जे डेमोलिशन आशिल्लें तें जर तेन्ना जाल्लें जाल्यार 25 लोक आपलो जीव वाटावपाचे, तांचो जीव वचचो नाशिल्लो. जॉब हे खंय मनीस वचून आपलें पोट भरता. गोंयकारांनी जॉब करतल्यांक केन्नाच तशें केन्ना त्रास दिवना. जे येवन हांगा गोंयकारपण गोंयकारां कडल्यान हिरावन घेवपाक सोदता, गोंयकारांच्या हक्कांचेर आनी हाचेर जे गदा हाडपाक सोदतात तांकां लोक प्रश्न करता. म्हणून जे जीव गेले त्या विशीं सगळ्या गोंयकारांक एक दुख्ख आसा. सगळ्यांनी दुख्ख व्यक्त केलें. ह्या सगळ्या प्रकरणांत लुथरा जे ब्रदर्स आसा तांचो एक पार्टनर जाचो आमी उल्लेख केला, अजय गुप्ता, ताका गोंयांत आतां हाडपाचो आसा. ताका डिटेन केला. बाकीचो आनी एक खोसला म्हणून आसा, ताका केन्ना कशें कितें करतले खबर ना. तांकां हाडल्या उपरांत हांगा परत ताका कोर्टा मुखार तांकां उबें करचें पडटलें आनी तांकां एज टॅक्निकल म्हणजे सारकी प्रॉपर एरेस्ट करची पडटली, टॅक्निकल न्हय. आनी तांचे कडल्यान बाकीची तांची जी लफडी आसा सगळी, जे जे तरेन ताणें हांगा इलिगलिटीज केल्या ताची सगळ्याची चवकशी करची पडटली आनी तांकां ह्या सगळ्या हातूंत तांकां तांचेर कारवाय सुरू करची पडटली. हडफडें हो एक धडो गोंयकारां खातीर आशिल्लो. बाकी कडले अशेच कितले तरी कडेन अत्यंत धोकादायक पद्दतीन क्लब्स बांदल्या, रेस्टॉरंटां बांदल्या, शेक बांदल्या
ताची आतां चवकशी जातली. कदाचित ह्या सगळ्या चवकशींतल्यान सुद्दां परत कांय लोक आपले सादून घेवपाचो यत्न करतले. हें सारकें ना, तें सारकें ना, तें सारकें ना. आनी तांकां तें आतां ह्या वेळार निश्चितपणान दिसतलें. इतलें तेंप तांकां तें दिसूं नाशिल्लें. आसतनाय दिसूं नाशिल्लें. आतां तें दिसतलें. आनी जर परत कॉम्प्रोमायज जर तांणी सुरू केलें सरकारी अधिकाऱ्यांनी किंवा राजकारण्यांनी, जाल्यार गोंयांक कोण वाचोवपाक शकचो ना हें निश्चित. कारण मनशाक एकदां चटक लागली काय तो खावपाचो जो हावेस आसा तो ताचो वाडून वाडून इतल्या लेवलाचेर पावता की मागीर ताची संवेदनाय मरून वता, सेन्सिटिविटी ताची मरून वता. पयर खंय कोण त्या घडणूक घडल्या उपरांत थंय भेट दिली कोणें तरी एका राजकारण्यान आनी मागीर तो खंयच्या तरी फंक्शनाक गेलो. हें आयकल्या उपरांत संवेदना आमी ताका म्हणटा, सेन्सिटिविटी, ती कोणाची खंय आसा हें लोकांक निश्चितपणान खबर आसा. गोंय सद्या खूब वायट एका मोडणाचेर येवन पावलां आनी थांबलां. हांगच्यान एक तर एक सेफ झोनांत गोंय वचूंक शकता, कारण खूब धक्क्या खाल्या सगळ्या गजालींचो धडो घेवन तो बरें करूंक शकता. नाजाल्यार आसा ताच्याय पास्ट परिस्थिती गोंयचेर येवपाक शकता. मायकल लोबो सारके जे थळावे आमदार आसा तांणी फक्त राजकारण होच आपलो वेवसाय मानचो न्ही. कारण राजकारणान तांकां खूब कितें कितें दिलां. गोंयच्या कोणाकोणाची परिस्थिती कितें आशिल्ली सगळे जगाक खबर आसा, लोकांक खबर आसा. कोण कशे तरेन आपली रोजी रोटी चलयतालो, कशे हँड टू माउथ सिच्युएशनांतल्यान कोण कोण वताले आनी आज ते कशे गब्बर जाल्या. सगळेच इल्लिगल धंदे करून जाले अशें आमचें म्हणणें ना. पूण खुबशे जाण तांची हिस्ट्री जॉग्राफी आजूय सगळ्यांक खबर आसा. खंयच्यान पयसो, कसो पयसो, कोणा कडल्यान पयसो, कोणी तरी आरोप केला. कोस्टल बेल्टांतले सगळे शेक्स आनी बाकीचे जे इल्लिगल धंदे आसा तांकां खंय प्रोटेक्शन मनी म्हणून तांचे कडल्यान राजकारणी पयशे घेता. तांणी त्या राजकारण्याचें नांवूय घेतलां, आमी घेवचें ना कारण आमचे कडेन पुरावे ना. पूण लोक उलयता, लोकांक सगळें खबर आसा. गोंयचो मनीस जेन्ना असो उलोवपाक लागता ताचें तोंड धरप तशें कठीण. दिल्लीच्या लोकांक, दिल्लीचे राजकारणी बसल्या, दिल्लीचे तांकां पक्षश्रेश्ठी म्हणटा ते बसल्या, तांचे कान बंद जाल्या काय कितें, दोळ्यांनी तांकां दिसना काय कितें, हांगा लोक उलयता तो आवाज जो आक्रोश आसा तो तांच्या काना मेरेन पावना काय कितें असो प्रश्न आतां निर्माण जाला. गोंय जर वांटोवपाचें जालें आतां लोकांक, जशे कितलेशेच समाज कार्यकर्ते उबे रावन गोंय वांटोवपाची निमणी धडपड सद्या करता. ते धडपडीक आयज सगळ्यांनी आदार दिवपाची गरज आसा. राजकारणी गोंय विकपाक उठल्या तें थांबोवचें पडटलें लोकांनीच. लोकांकूच उबें रावचें पडटलें. जाल्यारच सगळें सुरक्षीत जातलें. जाल्यारच जे गोंयाची कल्पना गोंयकार करता, नीज गोंयकार करता, ती प्रत्यक्षांत येतली. आमी हांगा थारता. आमी व्यक्त केल्ले विचार, आमी सांगिल्ल्यो गजाली जर तुमकां पडटा, मान्य आसा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी चॅनल सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची जी मतां ह्या विशया वयलीं आसा, जे आमी सांगल्या उपरांत तुमच्याय मनांत कांय प्रश्न निर्माण जाले आसतले, ते तुमी जरूर कमेंट बॉक्सांत ताची नोंद करा. आमी ताची दखल जरूर घेतली.